पेडण्यां संवसारीक बायलां दीस मनयलो। भारतीय जनता पार्टीन उर्जा 2024 संवसारीक बायलां दीस घडोवन हाडलो। कितल्याशाच बायलांनी हे कार्यावळीक हजेरी लायिल्ली। पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकर आणि GHRDCचो अध्यक्ष कार्यावळीक हजर आसलो। आम्ही ते लोक पळयता म्हणजे हांवें ते पळयलां जे तर चवथेन आसतना हांवें पयली TV पळयली चवथेन आसतना आनी मागीर केन्ना तरी 25 वर्सांचे जाले तेन्ना हांवें मोबायल हँडल केलो। मागीर हे AI BI हे आतां आयिल्लें आसा, बरोबर काय ना? बट ही भुरगीं आसा पळय हेंच्यांनी आतांच पयली जल्मजात तांच्यांनी कितें पळयलां? मोबायल पळयला। आनी आमी मोबाईल आणि मुलं आईपेक्षा बाबा म्हणजे तुमचे सगळे हांवें गोंया खातीर सेल्फलेस म्हणटात निस्वार्थान जेन्ना गरज पडल्या तेन्ना सेवा केल्या आनी ताच्या खातीर किंवा मागूंक ना केन्ना कोणा कडून कितें घेवंक ना कोणा कडून आनी पळोवंक ना कोणाचें। पूण आय ऑलवेज बीन हांव सदांच आसतलें तुमच्या खातीर वावुरतलें। पूण म्हाका आज महिलांक एक सांगूंक सोदतां हांव की आयचे काळ आनी आयचो काळ खूब बदलला। जेन्ना तुमी आपल्या चलयांक लग्न कर म्हणून सांगतात, आयकात हांव कितें म्हणटात तें, लग्न कर म्हणून सांगतात इतलें याद धरा की आयच्या काळान सुद्दां त्या चलयेक भितर इमोशन म्हणटा तें आसा, ताका भितर फिलिंग्स आसा, ताका दुखता, ताचे अश्रू येता दोळ्यांतून। ताका जेन्ना तुमी घोव सोदतली किंवा ते खुद्द सोदतले आपल्या खातीर घोव तेन्ना याद धरा की सगळी जांच करात की ते सुखी आसतले की ना। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।